मोगोचे आमदार बाबू आसगांवकार आनी पावसकार फुट्टात म्हूण बोवाळ। दोगांची बीजेपीचो कोर ग्रुप आनी निरीक्षकां बरोबर राती सावन पणजे एका स्टार हॉटेलांत सिक्रेट बसका एक्सपोज जाल्या। मात मोगो म्हणटा दोगूय आमदार घट आसात, फुटनात, दोगूय खंयच वचना म्हूण दाखोवंक मोगून दनपारां दोगांकय कशें तरी मिडिया मुखार हाडून बसयले। मात दोगांच्याय तोंडांतल्यान मिडियाच्या प्रस्नाक धड जापोच फुटनात। गोयचे सरकार जाग्यार घालूंक आयतारा बीजेपी आनी मित्र पक्षांचे इंटरव्यू जाल्या उपरांत सोमारा सकाळच्यान मोगोचे 2/3 फुट्टा म्हूण खबरांनी बोवाळ। फुडारी सुदिनाचे सगळे फोन स्विच ऑफ। कोर ग्रुप आनी दिल्लीचे निरीक्षकां बरोबर बसका जाल्या उपरांत मोगोचे 2 आमदार बीजेपीत वता म्हूण सकाळी वातावरण तयार जाल्ले आनी मोगोक दनपार मेरेन दोगांकूय मिडिया मुखार हाडून बसोवचे पडले। मोगो पक्षाचे आमदार एक कडेन आसा आणि एक कडेन रावतले आणि ही आमदार मदीं गैरसमज पसरोवन फोडपाचे जे प्रयत्न कोणी करता आसत तांकां आमचो स्पश्ट इशारो आसा, हे तुमी केन्नाच करूं शकचे ना। वेबसायट न्यूज घालता की तुमचे 2 MLA बीजेपीन गेले म्हणून, तातूंत तुमकां इतली दखल घेवची पडटा, तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स आपोवची पडटा इमिडिएटली। आमी इतले तुमी पॅनीक जाता, कितें रिजन? पॅनीक जावना आमी, आमकां पर्याय आमी कितले सत्य आसा आनी कितें सत्य आसा तें आमी दाखयलां, पॅनीक जावपाक मेळटलें। मात मिडियाचे प्रश्नांक दोगांचे तोंडांतल्यान सारकी उतरांच फुटनात। दोगूय नेर्वस, पावर आसा थंय बाबू। काय करूं मॅच विमानतळ वचूंकूच ना। विमानतळ आमी कितें तुमची गाडी थंय नाशिल्ली। गाडी तुमची म्हणल्यार हांव दिसलो GSITCची गाडी सगळे कडेन भोंवतात न्ही, आमची गाडी घेवन कोण भोंवता आनी कोण भोंवता, ताजो ड्रायव्हर घेवन भोंवतात। आयज सावड्डेच्यान हांगा येता आनी काल आमी बीजेपीच्या सेंट्रल कमिटीचे ऑब्जर्वर आयिल्ले, तांकां आमी मेळ्ळे। तशें करून आमकां लेट जालो, कारण आमी मातशी मिटींगेन पूण हांवें हांगा स्टे केल्लें न्ही ताज विमानतळ, म्हाका पयस पडटा, हांगच्यान जवळ जवळ 55 किलोमिटर जाता, तेन्ना हांव केन्ना केन्ना रावता। तेन्ना हांव रावलो, सकाळीं परतून म्हाज्या 9:30 10 म्हाज्या कामाक हांव परतून गेलो GSITC। फाटल्यान मागीर हांव म्हाजी गाडी थंय आसली म्हणून तेजें तशें कांय ना। तुम्ही ज्या हॉटेलान आशिल्ले त्या हॉटेलान बीजेपीचे सगळे सेंट्रल आशिल्ले, तुम्ही एक वेळ मायनिंगाचो प्रश्न परतून ताका सकाळी मेळना, तांकां मेळना। हांव ते रावचेंच पडटा न्ही, इतले पयस वचोंक मेळना। कोइन्सिडेंटली मेळप जाता न्ही ना, मेळना तेन्ना मिटींग रातचे सगळे आमी काल जे आमकां टायम दिलो 7:30 तुमी जॉयन जावपाक बीजेपी अजून खंय चलता काय ना, अजून चल्ला म्हणजे फुडें चलूंक शकता, अजून चल्ला म्हणजे फुडें चलूंक शकता, अजून चल्लें कितें जावूं शकता। समज तेणे राजिनामो दिलो थंय, कितें जावं शकता? तेणे राजिनामो दिलो आनी नेतृत्व घे म्हटलें कोणाकूय, तेजे भितरल्यान मागीर आमचें चलतलें न्ही कितें आहा तें। इलेक्शनाक आमी केन्नाय रेडी आहा, आमचे मतदारसंघ जाणा। अरे बाबू आसगांवकर म्हणून उलयता तूं जाणा, पावर आहा थंय बाबू आसगांवकर आनी एमपी समज हांव जॉयन जाला तो पावर म्हणून एमपी जॉयन जालो, आनी गेली 4 इलेक्शनां केले ती पावराचेर केले। सरकारांतल्या ज्येष्ठ आमदाराक फुडारी करचो म्हूण बीजेपीच्या ऑब्झर्वरांक मोगोन सांगला म्हूण दीपक सांगता। सुदिनाक फुडें काडलो तो खंय विजयाक नागसुरे गेले। We have put the proposal, the decision they will take it because this is a coalition government आणि आघाडीचे सरकार चलपाक जाय अंडर लिडरशिप ऑफ मनोहर पर्रीकर, तर there should be a common solution. So you are waiting for a common solution? Yeah, definitely you have to wait, no? तुम्ही विजयाक दी जाल्यार तुम्ही सपोर्ट करतले तेका? अरे हे कितें उलोवप तेजेर, आमी आहा न्ही रे चलोवपी, ना तरी सुदिनाचे तेणे सांगले आमचे म्हणून चलोवपी आहा न्ही, लेट सोल्युशन कम न्ही रे, तेका कितें आसा लास्ट फायनल म्हणटे तेंचेर न्ही। हय, आफ्टर आमी कॉलिशन गव्हर्नमेंट। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी। घेवी कमर्शियल ब्रेक।